गांवान दुखून वची भरतनाट्य शिका म्हूण मस्त आश आशिल्लें. जाल्यार रे म्हाका वग्गी व्हरडीक केलें ना मा तशें देखून तें भरतनाट्य शिकचें अनुकूल जाय न्ही म्हाका. आतां भरतनाट्य, यक्षगान, म्युजीक, ड्रॉइंग, कराटे पुराय ऑनलायन शिकयता केबा. तशें देखून हांवय तें ऑनलायन क्लासा जॉयन जाला. तें क्लासाचें झूम मीट की कसकी मीट पेटयला. कितले घंटे क्लास म्हूण गोतना पळयतात. हो, आनी एक्क घंटो सुचे स्टार्ट जावचें. ओग्गी ओग्गी मेगेल काम आनी करून घेवन बसता. हांव आतां काम करूंक वता. मागीर मेगेल क्लास स्टार्ट जातना तुमकां ताजे व्हिडिओ करून दाखयता. ता दिमी तक दिमी तक दिमी ता. तुमकां सगळ्यांकय हें भरतनाट्य क्लासाक स्वागत करता आसा. आनी आतां हांव भरतनाट्याचे फर्स्ट स्टेप शिकयता आसा. हांव हांगा कशी करता की तुमी थंय तशी प्रॅक्टीस करता. पातोळी माये, हांव केलेल म्हणके कराती. दोळे एक्सप्रेशन चांग करून दिवका तुमी. भरतनाट्यांत दोळे एक्सप्रेशनाची मेन. हात हांव केलेल म्हणके कराती माये. हां मॅडम, करता आसा, करता आसा. आतां नेक्स्ट स्टेप सांगात. हें कसं नाही? खंय दुखून हें मेगेल हांगा ऑनलायन क्लास चलतास. हांगा पळयल्यार कसन की ता दिमी ताका दिमी पुरो आयकत आसा बा. हो, हें मिगेलें क्लासाचे चेडवान हांव सांगिलें म्हणलें केलं. मागीर पळयता आतां आमगेले घरा दुखून येतास मू. हें वॉयस कोण आबा हें? तक दिमी तक जणू. आं, हें कसं ना बा? हात वयर करून कसन करतास ही पातोळी? पातोळी माये, हांगा कोणाल की बोळ मात आड दिसतस मू म्हाका. कोण हें? चिके सायड वचचें सांगाती. उठाया चिके, म्हाका हांगा भरतनाट्य क्लास जातस नवे. मागीर येयात, डिस्टर्ब करू नाका ती म्हाका. तूं केन्ना गो हें कंप्युटर पुरो ऑन करचें शिकिली? ताजे वयर भरतनाट्यम ऑनलायन क्लास खंय. आतां तुमी वचा. तक दिमी ता. हांव एक मास्ट्रू, तूं मेगेल मर्याद काडटा. ताका दिमी ता. माये, हांव केलेल म्हणके करता आसा नवे तुमी. आयचे क्लास हांव आजी हांगा काही एंड करता आसा. नेक्स्ट क्लासांतू तुमी भरतनाट्य ड्रेस घालून येवका. ताजे मागीर हांव नेक्स्ट स्टेप शिकयता. आ तै तै ता ता तै तै ता. व्हेरी गुड पातोळी माये, भारी लायक करता आसा तुमी. अशी करता तुमी. Very good. अय्यो, नेटवर्क गेल मू. You lost your network. अय्यो, कसं करचें आतां? तीन हात देंवों का की नाका म्हणून सांगा न्ही मू. अय्यो, सिग्नल ना अशी कशी शिकचें हांवें? फाल्लें पळयता. क्लास स्टार्ट जावचें आनीक 5 मिनीट आसा. आजी पुणी देवा दयेन एक नेटवर्क मेळ्ळें पुरो. आनी हांव आत्तां वचून एक ड्रेस घालून येता. धित्थै थक दिमी धित्थै थक दिमी ता ता थै. अय्यो, कसं न्ही वापास नेटवर्क गेल मू. कसं करचें? अशें केल्यार हांव कशी भरतनाट्य शिकचें? हिंगा हॉलांत मेळटा की पळयता. हां, ऑन जालें. आनी पुणी सिग्नल मेळटा की. तै ता. माये, पातोळी माये. हो, सरळ वॉयस आसा. आनी ती आयले रे गांव भरून करता. वग्गी हांव ड्रेस चेंज करून येता. हां, यो गो सरळा. काय ना माये, कसं की गेज्जे शब्द येता आशिल्ले मस्त आनी ता तय म्हणलें लायकलें, तशें देखून आयलें. कसं माये, कसं विशेष आस की? हां गो, तशें काय ना. हांव अशींच भरतनाट्यम पळयत आशिल्लें तिके. हो, होय वे माये, जायत, हांव येता. काम आसा म्हाका तिके. अय्यो देवा, खाली हें निमगुचें काय बाई घर कडे. आसो, आनी पुणी मेगेल क्लास स्टार्ट करता. इतले दिवस नेटवर्क प्रॉब्लम जालें, आजी सरळ प्रॉब्लम जालें. अय्यो, हिणें पुराण मारून वच्चे बी तरी क्लासूच जावंक गेल मू हांगा. आमा, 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 खंय आस तूं? आना, अम्माक पळयला वे तुमी? ना रे, सकाळीं किचनांत आशिल्ली. ताजे मागीर म्हाका क्लास आशिल्ले, तशें जावन हांव पळय न्ही खंय आसा म्हूण. हांगा खंय दिसता ना ना अम्मा. ओ, हय वे? पातोळी, पातोळी, अम्मा, अम्मा. हां, ती काली भरतनाट्यम ऑनलायन क्लास कसं की शिकता आशिल्ली, थंय धांव आस की म्हूण पळयता. अय्यो देवा, हें रुमान तुरें ना मू. आनी खंय चमकला बा ती? बेडरूमान धांव आस की पळयता. अय्यो, हांगा बरें ना मू. आनी खंय वचच्या चान्स आसा? मेगेल सिस्टम एदुर दव बसला की हंग वरे ना मू किचनान दव की. आ हें कसं ना बा, सगळं घरकड पातोळी दिसना. गुंडा अम्मा मेळ्ळी रे तुका. हॅलो पोलीस माम, मेगेल बायल मिस जाला मू, अर्जंट याची. कापाट अंतानी सोदी लावे तुम्ही. पोलीस माम, कपाटा भितर निपोवन बसच्याक फर्स्ट ऑफ ऑल तिगेले साईज रिग्गाना तांतो ताजे वयर तिका मज्जा रे कपाटा भितर निपोवन बसच्याक. कोण पोलीस केलेल की आबा हांका. यो रे गुंडा, आम्ही वरे वचून पळोवया. ता तै तै ता. बालू माम, हें एरियान तो म्हाका खंयची तें वॉयस आयकत आस. ता थई थई ता खंय. हा खंय आबा तें? ता तै तै ता तकदिमी ता. हां हुई पोलीस माम, म्हाका रे आत्तां आयकुच्याक सुरू जालें. बालू माम, चिके तशींची वयर पळयाची. वयर वे कसं नसतंय वयरी? ता आ हे कसं नाही आमगेल घरा सकल पोलिसांनी येऊन रबलीन ती कोणाक कसं झालं बा? ए पत्तोळी, थंय हात वयर करून कसन तो डान्स करचें सकल देंव. म्हाका घरकडे नेटवर्क मेळना, तशें तिकून हांव हांगा वयर येयला आनी लॅपटॉप हांगा हाडूं जायना न्हू, ताकाच हांव मोबायल घेवन येवन हात वयर कोन्न धरला सिग्नल मेळो म्हूण. आनी हांगा घेवन शिकले रे, म्हाका कोणाले डिस्टर्बन्स आसना आनी तुमकांय मेगेले निमित्त उपद्रव जायना न्हू, ताकाच हांव हांगा घेवन करता आसा. तुमी सक्कड मिगेल टायम वेस्ट केली ती. अस्सल केस मिगेल लायफान हांव फर्स्ट टायम पळोवचें. खंयची खंयची नमने जन आसात की आबा. तुमकां मेगेल भरतनाट्य इश्ट जाल्यार जाल्यार एक लायक बटन ती. तशींची तुमकां हे व्हिडिओ वयर कसने अभिप्राय आशिल्ले आसल्यार कमेंट सेक्शनान घालात. तुमी कसने सांगा, हें प्रायर बरें पातोळी मायक एक भरतनाट्यम शिक्का म्हूण एक उमेद आयल पळय, ताका आमी मेच्चुका. आनी त्या शिकचू गोस्कर ती अशी माळ्या वयर चोण घेवन तिगेली छाला सोण अशी शिकताच पळय, तें मस्त आमी एप्रिशिएट करता. हें भरतनाट्यम म्हूण सांगचें आमगेले देशाचें अत्यंत पुरातन क्लासिकल डान्स, सादारण एक 2000 वर्स फुडें. तुमकां गोत्त आशिल्लें म्हणके नाट्य म्हळ्यार डान्स आनी भरता म्हळ्यार भाव राग ताळ. आतां मॉडर्न डान्स वेस्टर्न डान्स पुरा येवन ಜನಕ್ಕೆ ಭರತನಾಟ್ಯಮ ವೈರ್ ಆಸಕ್ತಿ ಚಿಕೆ ಉಣಿ जाता आसा. अस्सल आमगेले प्राचीन कलेक उळसून बेळसून आमगेले चेडवांक हें पुरा शिकोवका म्हूण सांगताची आयची व्हिडिओ एंड करता.